वास्कोचे आमदार कृष्णादाजी साळकरान मसन भूंय, मायमोळे आणि तानिया हॉटेलां कुशीक आशिल्ले तण नितळ करपाच्या कामाचे सुरवात केली। नाल्याचो गाळ काडपाचे आणि भोवतणच्या वाठारात तण काडपाच्या कामाचे उक्तावण जाले। भोवतणच्या वाठारांनी हुंवार येवचो न्हय हे खातीर पावसा पयलीं हे काम हातात घेतले। एमएमसीचे नगराध्यक्ष गिरीश बोरकर आणि वास्कोचे थळावे हजर आशिल्ले। म्हणल्यार आमकां फुल चॅनल आमी दोनूय क्लीन करतात। फर्स्ट टायम आमी मायमोळ्यांतलो तो चॅनल क्लीन करतात। इतले वर्सां मायमोळ्यांतले चॅनल आमी केन्नाच क्लीन करूं नाशिल्ले। म्हणजे वयले जे नेवींतले लोक हे आतां उदक येता मांगरांतले सगळे येता शांतीनगर सगळ्यातले एरिया तो क्लीन केला आणि होय क्लीन केला। आणि आमी हाका सांगलां कॉन्ट्रॅक्टराक हे सगळो जो एक्सरसायज जो आसा तो पावसा पर्यंत चालू उरपाय म्हणून डिबिडिंग परते जावपाय ना म्हणून। सो हो एक्सरसायज तो इल्ले करून ताणें आमकां सांगलें की जेन्ना तो म्हाल काडटा भितरलो तो शिफ्टिंग करपाक ताका टायम लागता, ताका खंय तरी जागो पळोवपा जाय उडोवपाक। त्या खातीर आमी ताका सांगिल्लें मातशें इल्ले स्लो स्टार्ट कर म्हणून। पूण तो म्हणपाक आपूण नॉर्मल स्पिडीन स्टार्ट करता पूण टील मनसून ते मेंटेनन्स आसता टील मनसून तो मेंटेन करतलो। डिबिडिंग येना एक मशीन हांगाच आसतलें जाणे करून परते डिबिडिंग जावपाना म्हणून। सो हे दोनूय आमी काळजी घेतल्या हाजी। म्हणून प्री मनसून वर्क हो आतांसून स्टार्ट केला, कित्याक नाजाल्यार आमी लास्ट मोमेंट एक म्हयनो आसतना धांवतात सगळ्या कडेन आनी क्लिनींग करपाक आसता आनी एकदां तातूंत भितर फ्लडिंग जावपाचे चान्सीस आसता। सो आमी पयलेच हे स्टार्ट केला। पळोवंक शकता प्री मनसून जे काम आहा पळय ते रायट टायमाचेर स्टार्ट जालेले आहा। इतले वर्सान हांव पळयता प्री मनसूनचे रायट टायमाचेर स्टार्ट करपाचें म्हणजे मंथ ऑफ फेब्रुवारी मार्च आणि हे रायट टायमाचेर फर्स्ट टायम म्हाका दिसता प्री मनसून काम स्टार्ट जालेलें आसा। हांगा मेजर नाला जो आसा पळय हांगा फ्लडिंग रिजन आसता पळय तो हो पॉयंट आनी हो पॉयंट आनी प्रायोरिटी आमच्या आमदारान प्रायोरिटीचेर घेतल्या बद्दल हांव तेजें देव बरें करूं म्हणटा। हे समज हांगासलें समज डिसल्टिंग जालें जाल्यार फुडें म्हाजी एरिया जी बायणां आसा पळय ते उदीक जे फ्लो येता ते बायणासून येता, त्या एरियेक आमकां फ्लडिंग जायना हांगा समज क्लीन जालेलें। सो हे फर्स्ट आमकां क्लीन करपाक जाय। म्हाका खूब तेंपान हें काम चालू जाता। हांव पोरत्यान एकदां आमच्या आमदाराचे चेअरपर्सनाचे देव बरें करूं म्हणटा की हांगा जे फर्स्ट टायम डिसल्टिंग जाल्या उपरांत म्हणजे प्रायोरिटी इतले बेगीन नाल्यार ऑलमोस्ट पावस पडल्या उपरांत आमी स्टार्ट करताले। सो आतां पावस पडच्या पयलीं आमी प्री मनसून स्टार्ट केलेलें आसा। म्हाका दिसता वास्कोकारांक हेचे फुडें प्रॉब्लम जावचो ना, हेचे फुडें जावंक ना आनी केन्ना जावचोय ना। भाग जो लो लायन एरिया आसा तो वॉर्ड नंबर 16 म्हाका लागता उरुले मेस्तावडे बेलाबाय त्या थंयसर ऑलवेज प्रॉब्लम आसलो पयलीं, पूण आतां ही 2-3 वर्सां जालीं फ्लडिंग इतलें जायना। इतलें फ्लडिंग कारण जाता म्हणल्यार लोकांच्या कारण लोक जे बाटल्यो आनी पोतयो उडयता तेच्या मागीर खंय तरी लागता आनी तें फ्लडिंग जाता। पूण आयज आमदारान एक बरें काम केलें, कित्याक ह्या फावटी हो जो ह्या वाटेन आसा तान्याच्या मागीर फाटल्यान आनी मसोंडी कडेन आसा तो डिवायडिंग करपाक घातला आसा आनी ते बेगीन घातला। 2 म्हयने पयलीं आमी टायम लिमिटाक रावंक ना आनी बाबा पावस लागीं पावतलो आनी करतले म्हणून, कित्याक टायम आसा मदीं पासून कितें जायत जाल्यार ते लोक आसले आसता मदींच मशीन घालपाक बी कितें प्रॉब्लम जाल्यार। पूण हांव लोकां कडेन मागता बाबा जेन्ना आमी डिवायडिंग सुरू करतात तेंच्यांनी येवन बाबा वाड्या वयल्यानी मातशें खंय येवन तरी पळोवपाचें बाबा एकदां आमी खंय चुकता बाबा खंय जायना जालें मागीर ते लोक म्हणटा ना ह्या वाटेन करूंकूच ना। पूण हांवें लास्ट टायमूय सांगलेलें खंय तर आमी उरुल्यान बीन खंय पावना आनी खंयच्या तर ब्लॉक जाता म्हण तुमी म्हणटा जाल्यार तुमी येवन पळोवपाचें जाल्यार आमी तुमकां मागीर तांकां सांगून तें करूं शकता। पूण बरी गजाल आसा कितें ह्या फावटी आमी बेगीन सुरू केलें, 2 म्हयने अगोदरूच सुरू केलें आनी ह्या फावटी तरी जावचें ना। कित्याक गोंयान असो पावस पडटा, कित्याक फ्लडिंगाची एकदां जातात खंय ना खंय प्रॉब्लम जातात। कित्याक म्हणटा तुका जेन्ना बायणासून येता लोड तो लोड हांगा मेरेन येता आनी खंय तरी ब्लॉक जावन म्हणटा फ्लडिंग जावप। पूण बरें काम जालें कित्याक बेगीन स्टार्ट जालें इतलेंच म्हणटा। गोवा 365 खातीर हिरू महाले, गौतमी गांवकार आनी निखिल जल्मी।